बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत ह्या सकाळचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 1 तारीख सुमेस्त सांता भक्तांचो दाबाचो सांगताच कर्नाटकांत कर्नाटका राज्योत्सवा दीस. आज हांवें नियाळाक वाचपा विंसूंक नात बदलाक आयचें किर्तन विंसलां. ती किर्तन आमी पयलें वाचया त्या उपरांत नियाळ करूंक प्रयत्न करया. किर्तनाचो श्लोक असो आसा: असली मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. पयलें चरण: पृथ्वी आनी तांतली ग्रेस्तकाय सगळी सर्वेस्पराची. संसार आनी तांतले निवासी ताचेच. ताणेंच पृथ्वी धैर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका तिरकर दवरल्या. दुसरें चरण: सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? ताच्या पवित्र थळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयचेय मुर्तेक आपलें काळीज उबारिना, तसल्याक फावो. 11वें चरण: तसल्याक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद मेळटलो. ताच्या तारोका देवाची कृपा तो जोडतलो. असली मनशां ताचें दर्शन पळोवंक आशेतात. तुजें मुखामळ पळोवंक अत्रेकतात ते हिंच जाकोबाच्या देवा. हें आयचें किर्तन. भोवन निबडिनो, आमी नियाळ म्हणटाना जावं हांगासर कार्मेल प्रेरणांत वा मिसा वेळार वा हेर खंय मागण्या विधी आसतना वा रितीरे वेळार सडताव जावन विन्सचे वाचपां आसात किर्तनां सोडून पोरण्या तेस्तमेंतांतली आनी नवे तेस्तमेंतांतली. पूण कार्मेल प्रेरणार आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करता. ह्या दिसांनी आमी इंग्लिशांत पयल्या वाचपाचेर नियाळ करता, कित्याक आदल्या वर्सा पुरा आमी कोंकणींत पयल्या वाचपाचेर नियाळ केल्लो. त्या देखून ह्या फावटी इंग्लिशांत पयल्या वाचपाचेर नियाळ करते आसा आनी कोंकणींत वांजेलाचेर नियाळ करते आसा. सो दोनीय तुमी आयकल्यार तुमकां दोनाचेरय नियाळ मेळटा. पूण किर्तनाचेर आमी नियाळ करचो भारीच अप्रूप. आज सर्व सांता भक्तांचो दाबाजो आचरण करतना हांवें चिंतलें कित्याक आमी किर्तनाचेर नियाळ करूंक नजो. कितें म्हळ्यार हीं किर्तनां आसात पळया, तीं केवल पदां न्हय, कवनां न्हय, बदलाक मनशाच्या काळजाचें हार्टबीट म्हणयात, द हार्टबीट ऑफ ह्युमन प्रेयर. तुम्ही खंयचेंय कीर्तन घेया, एक आज होमवर्क करा, आज कसोय रोजेचो दीस न्ही गे. सो तातूंत मनशाची हर बोगणां आसात. थंयसर संतोष आसा, थंयसर दूख आसा, थंयसर भे आसा, थंयसर बरवसो आसा, थंयसर दिनवासनी आसा, थंयसर रागी आसा. आनी ही हर एक बोगणां कीर्तनगार देवा मुखार उसारूंक कांयच लजना. जायते फावटी आमी सांगचे आसा देवा मुखार भक्तीपणान आसचे, कांय राग उलय नजो. पूण ही कीर्तनां पळयलें जाल्यार थंयसर कीर्तनगार कितेंच भेन आसतना, लज नासतना आपणाच्या काळजांत कितें आसा, काळजांत कितें शिस्ता, सगळी तो उक्त्या मनान देवा लागीं उसारता. सो किर्तनां न्हय मात्र जस्ट जेजू लागीं वा देवा लागीं उलोवंक शिकयता, पूण आमच्या सगळ्या त्या एका सगळें बिईंग म्हणटा आमी, म्हळ्यार आमचें सगळें व्यक्तित्व, आमचो जीव सगळी सांगाता घालून
आमकां हें किर्तन मागूंक आपयता. सो आयचें किर्तन मिसा वेळार आमी तें मागचें. हें सांताचें एक पद जाता, सॉंग ऑफ द सेंट्स. आनी जे कोण देवाचें मुखामळ पळोवंक आशेतात तांकां एक मार्गदर्शन जाता. कशें म्हूण आमी आतां आनिल्लें गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. पळया आयच्या किर्तनाची पयली वळ. पृथ्वी आनी तांतली ग्रेस्तकाय सगळी सर्वेस्पराची. संसार आनी तांतले निवासी ताचेच. ताणेंच पृथ्वी दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका थीर करून दवरल्या. सो पृथ्वी आनी तांतली ग्रेस्तकाय सगळी सर्वेस्पराची. संसार आनी तांतून आसचे सक्कडी. निवासी म्हळ्यार तांतून वास करचे, तांतून आसचे सक्कडी ताचेच. भोवन आनी भयणीनो, सांताची जिणी आमी घेतली जाल्यार तांकां हें सत कळीत आसलें. हो संसार देवाचो म्हूण. त्या देखून तांकां हो संसार म्हळ्यार एक वस्तू आमच्या उपयोगाक दिल्ली न्ही. बगाड, ह्या संसारा मुखांत्र, ह्या परिसरा मुखांत्र, ह्या पृथ्वी मुखांत्र आमी देवाक स्तुती करूंक जाता. तें तांकां स्पश्ट कळीत आसलें. ह्या संवसारांत देवाची महिमा, देवाची सोबाई रिफ्लेक्ट जावची तांणी देखली. न्ही मात्र गुड्या दोंगरार, न्हंयत बदलाक लोकांतय, परिसरांतय आनी जिविताच्या हर ल्हान ल्हान बेसावांनी सयत तांणी देवाची महिमा देखली. वय तें तांचें सांतांचें एक व्हडपण. पळया, सान फ्रांसीस आसिसीचो सान फ्रांसीस तो सुर्याक पळोवन कशें आपयता? बावा म्हणटा, ब्रदर सन. चंद्रमाक पळोवन सिस्टर मून म्हणटा, भयण म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार हर एक ताणें देवाक समर्पीत जाल्ली वस्त कशें पळयली. भोवन आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत जियेत आसतना तांकां एक सत कळीत आसलें की ही संवसारांतली वस्तू खंयचीच आपणाची न्हय, बदलाक देवाची. एक सवाल आमच्या खासगी नियाळाक मुखार. भोवन आनी भयणीनो, ह्या पृथ्वी वयलीं बेसांवां वळखून केदळाय हांव देवाक दिनवासतां गे. बरो पावस आयिल्ल्या वेळार, बरें वत तापल्या वेळार, बरो हावो आसल्या वेळार, थंड वारें व्हाळटाना, वा दर्या देगेक गेल्ल्या वेळार, वा तुमी खंय पिकनिकाक वा सायट सिंगाक गेल्ल्या वेळार थंयची सोबाई तुमी पळोवन, गार्डनांतलें बरें फूल पळोवन देवाक अर्घ दिल्लें आसा गी. वा हें सक्कड म्हजें म्हणून ह्या पृथ्वी आपणाच्या स्वार्थाक उपयोग केल्ली आसा. सो एक प्रॅक्टिकल स्टेप जावन हर एका दिसा जावं तुमच्या गार्डनांत तुमी भोंवतना वा तेणे हेणे पयन करतना पृथ्वेक इल्लें पळया आनी पृथ्वे खातीर देवाक अर्घ दिया. जावं सूर्य उदेतना, सूर्य बुडतना, वा एक बरें जेवण जेवतना, वा खंयच्या एका व्यक्तीक पळयत आसतना देवाक अर्घ दिया. त्या व्यक्ती पासून त्या वस्तू पासून. मुखारून आमी गेल्या जाल्यार सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? हें एक सवाल. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? हें जावन आसा पवित्रपणाचें वा सांतीपणाचें काळीज वा सेंटर म्हूण सांगयत. हे सांत भक्त आसात पळया, ते कोणी परफेक्ट 100% मनीस न्ही. म्हळ्यार 100% परफेक्ट मनीस न्ही. ते सक्कडी पळयणारी, वाटसुरे आनी कसलें पळयन ते करते आसात? ते गुडो सोडटे आसात, दोंगर सोडटे आसात. गुडो दोंगर म्हळ्यार खंय? देवा थंय ते सोडटे आसात. कुर्साचो सांजुआव ताणें एक अपुर्बायचो बूक बरयलो आसा, एसेंट ऑफ माउंट कार्मेल म्हणून. म्हळ्यार कार्मेल दोंगराची चडणी.
कार्मेल दोंगराची चडणी म्हळ्यार खंय वचूंक जाय, कशें वचूंक जाय, ट्रेकिंग करीचे म्हणून ताणें सांगचे विशयी न्ही. बगाड देवातय कशें सोडूंक जाय. कार्मेल दोंगर तो खंयच्याक सरी करता म्हळ्यार देवातय सोडच्याक. देवतेन सडची, देवतेची वाट एका दोंगराच्या चडणेक तो सरी करता. आणि त्या देखून ताणें बरयल्ल्या त्या बुकाक तो एसेंट ऑफ माउंट कार्मेल म्हणून ओलायता. सो हांगासर हे सांत भक्त सकडी देवाच्या त्या दोंगराक वेच्या प्रयत्नार आसात. आनी आदल्या काळार अशें चिंतप आसलें की देव दोंगरार आसा. दोंगर जावन आसा देवाक भेटचो जागो. त्या देखून पवित्र पुस्तकान आमी पळयता देव आमकां दोंगरार मेळटा. नव्या तेस्तामेंतांत जायते दोंगर आसात न्ही. ओलिवेत दोंगर, जेजू रुपांतर जाल्लो ताबोर पर्वत, कालवार पर्वत पळया. आनी हे सांत भक्त आपणा तें आसचें उणेपण वळखूनय तांणी पयन मुखारून व्हेल्लें आसा. जायते फावटी ते दामकोन पडले, ते कश्टले बगार, पूण तांणी आपणाचे पयन, आपणाची चडणी नेगारूंक ना, रावोंक ना. आनी हे देवातें चडची एक चडणी आमचे इन्नर जर्नी, आमचे एक आंतरीक पॉयंट दाखयता. आंतरीक पॉयंट दाखयता. कसलें पॉयंट? आमच्या स्वार्थतावन उठोन आमी मुखार वेचें मोगाते भशेन, आमच्या पातकातावन कुरपेसरशी वेचें, म्हजी खुशी थंय तावन हांवें देवाची खुशी करचें थंय पॉयंट करचें पळया. आनी असलें एक पॉयंट करतना, असलो एक दोंगर सोडटना कितें जाय म्हणटा किर्तनगार दोन विशय जाय म्हणून म्हणटा. खंयचे ते? तो म्हणटा जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, क्लीन हँड्स अँड प्युअर हार्ट. देवा थंय वचोचें जाल्यार, देवा थंय आमची चडणी बऱ्यान जाय जाल्यार दोन संगती गरजेच्यो. एक नितळ हात आनी निर्मळ अंतस्करण, क्लीन हँड्स अँड प्युअर हार्ट. म्हळ्यार लायफ ऑफ इंटेग्रिटी. जे कितें हांव करता म्हज्या हातांनी आनी जे कितें हांव म्हज्या काळजान आशेतां, नितळ हात आनी निर्मळ अंतस्करण, जे कितें म्हज्या हातांनी हांव करता, जे कितें काळजान हांव आशेतां, तें सकड देवाच्या कुशेक सरी जाल्लें जावंक जाय. सांत भक्त न्हय तांणी सोबीत रितीन मागलें, बदलाक तांचे जिवितच सोबीत असलें. Saints were not just people who prayed beautifully, they lived beautifully. तांणी बोगसिलें केन्ना तांकां तें कश्ट असलें, केन्ना तांकां मोग करूंक जायनासलें तो वळी तांणी मोग केलो, आनी केन्ना तांकां कश्ट दोगदोनी सोसूंक मेळ्ळी जाल्यारय ते तांच्या भावार्थांत तीर रावले. तर एक सवाल आमच्या खासगी नियाळाक, हांव निजाकी देवा थंय दोंगर सोडचे प्रयत्न करते आसा गे, वा त्या दोंगराच्या मुळांतच हांव संतुश्ट आसा गे. कम्फर्टेबल लायफ ऑफ कॉम्प्रोमायज थंयच हांव लढते आसा गे, वा थंयतान उठोवन दोंगर सोडचे प्रयत्न करते आसा. एक प्रॅक्टिकल स्टेप जावन थोडो वेळ नियाळान करसिया आनी काळीज आनी हात कितले नितळ आसात म्हणून सोदून काडा. तिसरो आनी आखरेचो विशय मोगाळ भोवन आनी बडिनो, किर्तनगार म्हणटा तसल्याक सर्वेस परसो आशिर्वाद मेळटलो. निमाणे चरण ताच्या तारोका देवाची कृपा तो जोडतलो. He shall receive blessings from the Lord and reward from the God who saves him. या संत भक्तांक कसलें इनाम मेळ्ळें? तांकां काही हांडो मेळ्ळो गी, ट्रेजर मेळ्ळें गी, बँक डेपॉझिट चडलें गी? ना, बदलाक तांकां मेळिल्लें इनाम देवाची इश्टगात, युनियन विथ गॉड. ते देवाचे मुखामोळ पळोवंक आशेताले देखून तांचें जिवीत बेसांवाचें जालें. आनी आज ते देवाक रूप पळयते आसा. तें जावन आसा सर्ग. त्या शेळये मुखार रावचें धोवे न्हेसोन
आणि ह्या विशयंत आयच्या पयल्या वाचपान आमी वाचता उगडापणाच्या ग्रंथांत, आणि ताचे वयर हांवें इंग्लिशान नियाळ दिला, तो तुमी आयकुंचो. कीर्तनकार आमकां स्पश्ट सांगता की शांतीपण न्हय केवल सर्गाक सीमित वा मेल्ल्या उपरांत ते आमकां मेळचें, तें आतांच सुरू जाता. सर्गीचें जिवीत आतांच सुरू जाता, हियर एंड नाव. त्या देखून ह्या पवित्रपणाक मेळचें इनाम आसा पळया, तें येदोळूच हांगा आमकां टेस्ट करूंक मेळटा. कसली टेस्ट मेळटा? काळजांत शांती, बरें करतना मेळचो तो संतोष, आनी देवा खातीर जियेतना मेळचें तें स्वतंत्र. संत भक्त ऑर्डिनरी मनीस, म्हजें आनी तुजें बरी, पूण जिवितांत असाधारण विंसोन तांणी केली. हर एकांत तांणी देवाचें मुखामळ सोदलें, जावं मागण्यांत, जावं कश्टांत, जावं दुबळ्यांतय, येवकरिस्तांत, शेजाऱ्यांतय देवाचें तोंड पळोवंक तांणी प्रयत्न केलें, आनी तें तांकां मेळ्ळें. तर सवाल मुगाळ भोवन निबडिनो, हांव निजाकी देवाचें तोंड वा मुखामळ पळोवंक प्रयत्न करतां गे, वा केवल ताचें बेसांव मात्र म्हाका जाय? एक प्रॅक्टिकल स्टेप जावन आज पवित्र सक्रामेंता मुखार थोडो वेळ करसिया. तुमी इगर्जेक मिसाक वेतेल्यात वा वसनांत जाल्यार थोडो वेळ मौनपणान मागण्यांत करसिया. तुमचे खातीर कितेंय विचारी नाकात, बदलाक जस्ट जेजूक पळोवन रावा, जेजूक पळोवन रावा. ती दिश्ट तुमकां शांतीपणांतय सोडोवंक आदाराची जातली. तर मुखार भोवन निबडिनो, जे कीर्तन आमी आतां नियाळ केल्लें, कीर्तन 24, हें एंथम ऑफ द सेंट्स म्हूण येता. संत भक्तांचें एक गीत, आमच्या राष्ट्राक एक राष्ट्रगीत आसा न्ही, एंथम आसा. तशेंच हें कीर्तन संत भक्तांचें एक एंथम. तांणी देवाचो दोंगर सोडलो, ताचें मुखामळ तांणी सोदलें, आनी देवा थंय मात्र तांकां संतोष प्राप्त जालो. आमकां सगळ्यांक तो दोंगर सोडूंक आपयला म्हणून आयचो दाबाजो आमकां समजयता. हे संत भक्त खंयी आकाशार आसचे नेकेत्र न्ही, ते आमचे संगी. आमी प्रयत्न करतना आमकां ताळयो पेटोवन गी, पाडता पडून गी, अंतस्करणाच्या ताळ्या मुखांतर गी आमकां उत्तेजन दिवचे, पाडता पडून मुखार धाडचे आमचे मार्गदर्शक. असली मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात. आमी आशोवया. ह्या दिशेन आमी प्रयत्न करतना हे संत भक्त आमकां प्रेरण जावं दी. तर आतां हें कीर्तन भक्तीपणान आमी मागया. श्लोक. असली मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. असली मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. पृथ्वी आनी तांतली ग्रेस्तगाय सगळी सर्वेस्पराची. संवसार आनी तांतले निवासी ताचेच. ताणेंच पृथ्वी दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उत्कराशीचेर तिका तिरकन दवरल्या. असली मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयचेय मुर्तेक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. असले मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. तसल्यांक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद मेळटलो. ताच्या तारका देवाची कृपा तो जोडटलो. असली मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात. तुजें मुखामळ पळोवंक अत्रेकतात. ती हिंच जाकोबाच्या देवा. असले मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय
आनी राणी म्हूण वाकणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका. देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार द्रड पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे
पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोन आनी बडीनो तुमकां सुमेस्तांक आयच्या फेस्ताचे सुभाशय आमी पाठयता. हॅपी फीस्ट. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर मॅक्सन दाब्रे कर्मेलीत, आयरीन पिंटो संतेकट्टे कल्याणपूर टावन, कॅरिन सिक्वेरा उर्वा कॅनडा टावन, पीटर मिनेझस कुवेट टावन, मारिया मिलाग्रीना फेर्नांडीस बार्देस गोंया टावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद तुमचेर आमी मागता. संदीप आनी फ्रेनिटा लोबो नंदिनी लेआउट बेंगलोर टावन काजर सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. ते सांगता देवदीन मेल्विन संतुमायर शिरताडी टावन, पियात क्रास्ता नारायणपाडी कासरकोट टावन, जुलियट डिसोजा वाकोला मुंबय टावन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करून दी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. परत मेळया मोगसो.